मारियान बाब आता एक महिना जावन गेलो एक्सपोजिशन जाले आणि आता रिव्यू एक जावं तुजो म्हणजे तू कशें पळयता एक्सपोजिशनाचें हे एक्सपोजिशन ज्या पद्दतीन जावंक जाय आसलें त्या जावन बरें जाल्ल्या कडेन तर कित्याक लागून हांव म्हणटा म्हज्या उगडासा प्रमाणे जे 1974 पळय एक्सपोजिशन जाल्लें आनी म्हाका उगडास आहा त्या एक्सपोजिशनाक पळय हो हांवें फ्रेस काडलेलो उगडासाक म्हणून आनी तेन्ना तर कांय तितलें हें नासलें तेच्या पयल्या एक्सपोजिशनाक आसलो पूण तो म्हाका उगडास ना माय पायच्या बाराबरी येतालो जर हितून जातालें पळय तेन्ना पयलीं हांवें पळोवन म्हाका तो उगडास ना पूण 74 सुद्दां म्हाका उगडास आसा आनी अप टू 2014 लेगून जो लास्ट एक्सपोजिशन जाला न्हू तेन्ना लेगून ह्या हितून नासलें आनी तेन्नाय आमी जायते पळयताले ह्यो क्रावडीड आसलो हें जाल्लें आनी अहोच हें करूंक नासलें पूण ह्या हितून विदीन अ शॉर्ट पिरियड ऑफ टायम जो पावसाकूय लागून हांवें जायते हें कोत्तालो जावंक ना म्हणून विदीन अ शॉर्ट पिरियड ऑफ टायम पावसाचो हें पळय नासतना जे पळय आयज पळय हें केलां प्रोविजन केलां एक्सपोजिशनाक तो बरें जाल्ल्या कडेन हांव आनी जे हांव रिव्यू म्हणटा पळय त्या प्रमाणे हांव 3 वर्सां जालीं ह्यो पंचायतीच्या फाटल्यान ओल्ड गोवा पंचायतीच्या फाटल्यान लागतालो की थिंगा आमच्या गांधी सर्कला कडेन जे कंजेशन जाता तें तिंका ना जावपाक अमक्या कडेन ती स्टॉल आहा पळय तेंची हें करची म्हणून आनी तिंका फ्री दवरचें म्हणून रातचे हॉकर्स ना तें योग जालें क्लियर जालें दुसरें ट्रान्सपोर्टेशनाच्या सायडीन तें योग सारकें एक सायड बरें जाल्ल्या कडेन कित्याक हांव हें दिता लास्ट 2014 तो ब्रिज नासलो हायवे नासलो तेका लागून हें कंजेशन जातालें तो ब्रिज येवन ते कंजेशन जाल्ले बंद जाल्ले कडेन आहा आनी फ्री मुवमेंट आहा तिसरें म्हणटा पळय ती मोदली वाट पळय आहा ती योग बंद दवरलेल्या कडेन आहा आनी हें आतां पळय डायवर्शन केलां तें हेच्या फुडें हेंच तो दायित्व हें सगळें बरे भाशेन जातलें दुसरें हायजीन सायडीन योग बरें आहा आनी बरें आहा म्हणजे फर्देन बरें आहा कित्याक जे पळय टॉयलेट्स बांदल्या वो हें बांदल्या तिंगा घाण जाताली पळय ती बंद जाल्ले कडेन आहा दुसरें क्लिनर्स आहा पळय तें ज्यो सफाई हें करता पळय ती तें योग बरें जाल्ल्या कडेन एक तुका प्लास्टीक दिसची पडना न म्हणून कितें पेपर दिसची पडना जे रोखडेच ते योग पळय राउंड द क्लॉक हें करता सफाई करपाचें जो आनी दुसरो एरेंजमेंट म्हणटा पळय तो एरेंजमेंट केला जो पिलग्रिम्साक वचपाक तो एक सारको म्हणजे आनी कोणाक गोड दिना गेल्या पावटी आमकां वतान रावचें पडटालें ओर आनी आतां प्रोविजन केलां पळय तें बऱ्या भाशेन केल्ल्या कोणा तेंच ह्यो बगीज आहा ते पळय व्हीलचेअर्स आहा त्यो हेका गेल्या इलेक्शनाक हेका आमचे एक्सपोजिशनाक आसले पूण ऑन दीस नॉट ऑन दीस स्केल आनी आतां केल्ल्या कडेन आहा तो एक फ्री मुवमेंट आहा जो म्हणजे कोणते आमचे हे आहा फिजिकली चॅलेंज आहा तांकां बऱ्याक पडटा जावं कोण सिनियर सिटीजन आहा तांकांय प्रोविजन केल्लें आहा फ्रॉम द पार्किंग लॉट आनी हें करून जे प्रोविजन करून आनी हें पळय एक्झिक्यूट केलां इट इज आनी हें जाता केन्ना एक्झिक्युशन जाता जे कोणाक योग पळय हें दिता रिस्पॉन्सिबिलिटी पळय दिता ती रिस्पॉन्सिबिलिटी तेणें दुसऱ्यान कोणें तेज्या हाती भायर घालपाची न्हू तेणें आपूण पळय रिस्पॉन्सिबिलिटी तेंच काम करीत जाल्यार कोणाचें डिस्टर्बन्स नासतना आनी कोणाचें तेका हें करून नासतना म्हज्या हितून हांव एप्रिशिएट करूंक कोत्ता जे पळय इतले अधिकारी आहात जावं एक्सपोजिशन कमिटी एक आमचो कमिशनर आमचो संदीप जॅकीस एंड हिज टीम तेंची सगळ्यांची नांव येना तेच पुलीस अधिकारी आमचो नॉलास्कुरा पोस्ट आनी तेजी टीम तेच आमचे इगोजेचे म्हणजे ऑन चर्च सायड फादर हेनरी आनी फादर लॉरेन्स तेंच्या सायडीन आनी ह्यो पॉलिटिकल आमच्या गव्हर्नर आहा पळय ते अंडर द चेअरमॅन्स ऑफ चीफ मिनिस्टर आनी मोर पर्टिक्युलर जो आमचो लॉ मिनिस्टर आहा आनी तो आतां हें पळयता पळय तो आमचो अलेक्स सिक्वेर दे हॅव डन अ वंडरफूल जॉब आनी हेंच हेच्या फुडें जे पळय कितलीं ऑर्गनायजेशनां जाता तांकां फ्री हँड दिवंक जाय एक रिस्पॉन्सिबिलिटी दिवंक तेन्नाच हें जातलें इंटरफिरन्स जालें म्हणून सगळें हें जाता तर मारियान आतां कितें आहा हें म्हणटा एक्सपोजिशन आतां 30 दीस जाले आनी थोडेच 15 दीस कितें उरल्या तर लोक म्हणटा कितें हें आहा पळय तें आतां हें जें अरेंजमेंट आहा तें फुडें कंटिन्यू करचें म्हणून
तुम्ही कशें कितें पळयता तेजें? हांव तेंच म्हणटा, जे अरेंजमेंट आहा आतां, जे आतां ह्यो ट्रॅफिकाचें डायवर्शन केल्ल्या कडेन आहा, जो हो मदलो आमी जायत्या डिमांड कोत्ता, हो मदलो रस्तो आहा पळय तो, तिन्ना वर्ल्ड हेरिटेज सायट आहा आनी दोनूय आहा, थिंगा डिस्टर्बन्स जाता. आतां हॉकिंग पॉयंट जाल्ल्या कडेन आहा, तें ना जावपाक हो हें दोवरचो बंद कोत्ता. आनी जे आतां ट्रॅफिक डायवर्ट केला आनी हो पळय रूट केला न्हू, तो दवरी तूं वर्ल्ड हेरिटेज सायटीक आनी एक वालोर येतलो. आनी ज्या पद्दतीन गव्हर्मेंटान जावं रिलिजियस आमचे चर्च ऑथॉरिटी, जे पुलिसीन आनी ब्युरोक्रेट्सांनी एकठांय जावन हें पळय हें डिसिजन घेवन आनी ह्या हेचेर पावलां न्हू, तें आनी हें आतां तुवें क्वेश्चन घातलां तें हें दवरचें म्हणून वय हेंच दवरीत तरू जाल्यार हिंगा वालोर येतलो. आनी फुडलें पळय कितें आहा तयारी आहा पळय ती आमची एका जे वर्ल्ड हेरिटेज सायट उरपाची आनी हिंगा डिस्ट्रक्टीव ना जावपाची, हे बऱ्याक पडटली.